नमस्कार भुरग्यांनो, आज आमी एक नवो पाठ शिकतली। पाठाचे नाव आसा सुटके जुजारी। तुमकां खबर आसतलीच की खूब वर्सां पयलीं आमच्या गोंयाचेर पुर्तुगेजांची राजवट आशिल्ली, आनी हे पुर्तुगेज आमच्या गोंयकार भावांक मना सारके वागपाक दिनासले। तांचेर अत्याचार करताले। देखूनच गोंयचे तरणाटे तांच्या आड बंड करताले। अशाच दोन तरणाट्यांची कथा म्हळ्यार सुटके जुजारी। आता आमी पाठ पळोवया। 17 फेब्रुवारी 1957 मध्यान रात गुपाट काळकान खांडेपाराच्या दोंगरार सुरेश एका झाडापोनांक कामिलाची वाट पळयत बशिल्लो। दोगांयनी ह्या जाग्यार मेळपाचें थारायल्लें। बरोच वेळ जाल्लो तरी कामील पावंक नाशिल्लो। कामील वाट चुकलो ना मू, सुरेश दुबावलो। झिल्लींतल्यान कर्र कर्र असो खोलप्यांचो आवाज आयलो। कोण? हांव कामील। आरे कळाव कित्याक? मातसो बोवाळ जालो, तूं कारखान्यांतल्यान भायर सरलो तेन्ना तुज्या फाटोफाट हांव भायर सरूंक सोदतालो, इतल्यान मॅनेजर आयलो। तो तुजी म्हजे कडेन वासपूस करपाक लागलो। हांवें ताका म्हाका खबर ना म्हूण सांगलें। तूं कामार ना ही गजाल कारखान्यांत सगळ्यांक कळ्ळी। देखून म्हाका भायर सरप कठीण जालें। कामाची पाळी सोप मेरेन रावचें पडलें। सगळे कामगार गेल्या उपरांत हांव हे वाटेन आयलो तें आसूं। हांव हांगा येताना वाटेर पुलिसांची कडक गस्त आशिल्ली। तुका पुलिसांनी पळोवंक ना मरे? एका दोगा पुलिसांनी हटकिल्लो तेन्ना हांवें तांकां हांव कामार आशिल्लो अशें सांगलें, आनी लिपत लिपत आडवाटेन हांगा आयलो। कालचे परस पुलीस चडच दिसतात। आमच्या कटाची खबर पुलिसांक कळीना मरे? म्हाकाय तशेंच दिसता। कितें आसूं, थारायल्ले प्रमाण आज काम करुयाच। चल कामील, कामाक लागुया, हांव सामान घेता। सुरेश फोंडे म्हालांतल्या केरी गांवचो। अनंत केरकार हाच्या 5 भुरग्यांतलो तिसरो पूत। सुरेशाचें मुळावें शिक्षण गोंयांत जालें। त्या वेळार मॅट्रिकेच्या शिक्षणाची सोय गोंयांत नाशिल्ली। ते खातीर फुडल्या शिक्षणाक बापायन ताका मुंबय धाडलो। थंय मॅट्रिकेची परिक्षा पास जावन तो गोंया परतलो। त्या वेळार गोंयचे सुटके चळवळीक नेट आयिल्लो। गोंयच्या कितल्याशाच तरणाट्यांनी हे चळवळींत वांटो घेतिल्लो। सुरेशाचें मन ते वाटेन वळपाक लागलें। गोंयचे सुटके खातीर आपणें कितें तरी करचें अशें ताका दिसपाक लागलें। ह्याच दिसांनी सुरेशाक बापायन फोंडाच्या फस्काच्या कारखान्यांत कामाक लायलो। थंयच कामिला कडेन ताची इश्टागत जाली। दोगूय एकाच विचारांचे। कामील गांवांत मुशेर बांदोडचो। ताच्या बापायचें नांव जुजे आनी आवयचें नांव मारिया। कामिलाक 2 भाव आनी 3 भयणी। पुर्तुगेज भाशेंतलें 8वी मेरेनचें शिक्षण ताणें म्हाड्डोळचे शाळेंत घेतलें। उपरांत तो मुंबय गेलो। थंय ताणें कपडे शिंवपाचें काम केलें। कांय तेंपान तो गोंयांत परतलो। गोंयांत ताणें फस्का कारखान्यांत नोकरी धरली। सुरेश आनी कामील दोगय गोंय मुक्ती संघटनेचे वांगडी जाले। पत्रकां वाटप, सुटके झुजाऱ्यांक गुपीत रकात पावोवप अशी दिसपाक सादी पूण जोखमीची कामां ते करूंक लागले। त्या वेळार केरी, सावयवेरें आनी फोंडे हो वाठार सुटके झुजाऱ्यांचो तळ आशिल्लो। देखून ह्या वाठारांत पुलिसांची कडक गस्त आशिल्ली। मात लेगीत दुबाव आयलो जाल्यार गस्त वाडयताले। कारखान्यांत काम करता आसतना
दोगांनी मेळून एक दीस एक कट रचलो. खांडेपाराच्या मुखेल पायपांतल्यान पुर्तुगेजांक उदकाची पुरवण जाताली. ते पाय फोडून पुर्तुगेजांचे उदका विणे हाल करपाचे ताणें थारायले. बॉम्ब घालून पाय फोडपाची तयारी केली. त्याच कामाक ते वताले. ते मुखेल पायपा सरी पावले. तांणी बॉम्ब पुल्लो. वायरी जोडपाचे तयारीत आसतनात पुर्तुगेजांच्या आर्मांच्यो गुळयो तांच्या हड्ड्यांत रिगल्यो. दोगूय तरणाटे जमनीर कोसळ्ळे आनी जीव वता वता तांच्या तोंडांतल्यान जय हिंद ही उतरां आयलीं. ह्या पाठांत नवीं उतरां आयिल्लीं आसात तीं म्हळ्यार अशीं: गुपाट दाट, गस्त पारो राखण, तळ सैन्यांचो तात्पुरतो राबितो. तुमचे खातीर घरपाठ आसा. शब्दार्थ बरोवप, पाठ बरे तरेन वाचप आनी प्रश्नांच्यो जापो बरोवप. आशा करता की तुमकां ही काणी आवडल्या आसतली. ही काणी जाता तितली बाकीच्याय विद्यार्थ्यां कडेन शेअर करात. दुसरे फावट परत आनी एकदा मेळुया एका नव्या पाठा बरोबर. तो पर्यंत देव बरें करूं.